फोंड्या नगरपालिकेन कांय दुकानां केली सील आसता ताका चड आशा अशें म्हणटात। त्याच प्रमाण फोंड्या नगरपालिकेच्या अंतर्गत येवपी कांय दुकानांनी फाटली कित्येक वर्सां तांचें भाडें फारीक केल्लें ना। बेस बरो वेवसाय आसूनय ह्या दुकानांचें भाडें फारीक केलें ना आनी ताचें रीण आतां सुमार 3.5 कोटी इतकें जाल्ल्याचें नगरपालिकेचे चेअरपर्सन सांगता। त्याच प्रमाण ही दुकानां सील करून जो मेरेन पैसे भरना तो मेरेन हे सील काडपाना अशी ताकीद नगरपालिकेन दिला। ल्हानसान धंदे करपी लोक जर पैसे भरूंक शकतात जाल्यार हे दुकानां आशिल्ले लोक म्हयन्याक सादे 1000 रुपया भरूंक शकना काय असो प्रश्न लोक करतात। आमी दिता त्या काळानूच हे पैसे हाडून भरूंक जाय, तशेंच आमी रितसर नोटीस दिवनूच दुकानां सील केल्ल्याचें नगरपालिकेचे चेअरपर्सन सांगता। आमची पयलीं ऑर्डिनरी मिटींग जाली आनी ते मिटिंगेक अशें डिसायड जालें की आमकां म्युनिसिपालिटीक जवळ जवळ मोर दॅन 3 crores 3 कोटी वयर आमकां हे पयशे म्युनिसिपालिटीक घेवपाचे आसा। आनी ते प्रमाणे आमी पयली फेज जी बस स्टँडार आमची 29 दुकानां आसा म्युनिसिपालिटीची आनी त्या दुकानाक जवळ जवळ म्हाका दिसता ड्यूज 75 लाख सुमार आमकां फक्त बस स्टँड ही जी 29 शॉपां आसा 29 शॉप्स बस स्टँड जी आसा इंदिरा मार्केटान ते 29 शॉपाचे आमकां नियरली 75 lakhs आमकां येवपाचे आसा। आमी कितें केलें की कावन्सिलान डिसायड जालें की सगळ्यांक तांकां नोटीस ऑलरेडी पयलीं धाडलेल्योच आनी आमी कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की जे ड्यूज आहा ते जाता तितले बेगीन भरपा जाय, कित्याक ही बरी वर्साचे आनी रेंट कशें आशिल्लें तांकां हें आतांचें रेंट न्ही, जे रेंट 1000 रुपया जे 800 रुपया अशें रेंट आशिल्ले जे शॉपार पळय ते चलयता न्ही तेंचे एक एकटो 2.5 लाख 5 लाख एकटो 10 लाख एकटो 12 लाख अशें। आनी कोणे कोणे जी दुकानां सुद्दां घेतल्या न्ही थोडे उजगांवचे आसा कोण दुर्भाटचे आसा आनी खंयचे अशें जेन्ना न्ही आमी पळयल्लें अशें हे लोकांनी अजून पर्यंत पयशे इतले लाखांनी रुपया आमकां म्युनिसिपालिटी आनी आसा। फक्त इंदिरा मार्केटाचो कुडको याद धरात 29 शॉपाचे ताबडतोब आमी पयलीं एक 4-5 दुकानां सील केली। सील केल्यानंतर ते म्हाजे कडेन सुद्दां पावले आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना। परत रिक्वेस्ट करता मातसो टायम घेया तुमी सुद्दां पूण मातसो जाता तितले बेगीन हे पयशे मात फारीक करा। आनी एकदां दुकान सील केलें की ती ऑथॉरिटी कितें आमकां ना बाबा सील काडपाचो जावं चीफ ऑफिसर कितें आहा ते येवन सामकें हें सांगलेलें आसा की जे म्युनिसिपालिटीक आमकां जो येवपाचें आसा पळय तें भाडें पळय इतले वर्साचें उरलां तें आमकां ताणें जातलें बेगीन फारीक करचें कळ्ळें न्ही बाबा। एक तुमी टायम मागा एक बाबा 2 म्हयने 3 म्हयने कितें तरी एमावंट आमी 1-2 म्हयने भितर भरता अशें सांगून तरी एटलिस्ट ड्यूज क्लियर करचें सगळें। परत एकदां हांवें सांगलेलें आसा की हांगा आज हें जालां बाकीचे एरिया म्हणजे टोटल आमकां मोर दॅन 3 crores याद धरात 3 कोटी वयर अशें हें आमकां म्युनिसिपालिटीक रेवन्यू म्हणजे टॅक्साचें आमचें भाडें आसा जें शॉपाचें इतलें भरपाचें आसा तें मातशें तांकां कितलो टायम दिलो तुमी आनी कोण भरपा आनी कोण भरपा तांकां कितलो टायम दिला भरपाक पळय काल पयर सुद्दां 2 जाण हांगा आयिल्ले ते बरें आमी 50% आतां भरता आनी विथीन 1 month बाकीचे अमावंट आहा तो भरता। आमी तांकां सुद्दां एग्री जाल्या कित्याक सांग पळया 50% जे भरून जर 1 म्हयने भितर ते भरता जाल्यार आमी